Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. The Director General of Police, Jaspal Singh, was caught in a tight spot on social media after he attempted to ridicule the report filed by Herald regarding the scrutiny of the killer Mercedes Banasarim accident. The DGP was criticized by Twitterati soon after he put up the post sarcastically saying, "Never knew reporters possess forensics degree." Watch this report. The statement made by the DGP against Herald is quite unfortunate and it shows the Goa police in poor light. Number one, the media is a pillar of democracy. It's meant to hold the authorities accountable. If Herald published this news, the police must investigate the claim made by the paper, and if the claim is false, it should release an official press note asking for a correction. The DGP shouldn't have to go on Twitter trying to defend the police, which kind of sounds like he's whining on Twitter. Number two, the DGP made a statement that the police is answerable only to the law. In Goa, that's not the case. We all know that. In Goa, the police is answerable primarily to the politicians, because if they are not answerable, they are transferred immediately. There's no police manual protecting the police from the politicians. Number three, in this case, it's a high-profile case involving very, very rich people in Goa, and there's a lot of pressure on the police to hush the matter up. If it was not for newspapers like Herald, the couple would never have been drunk. The accident would have been just a freak accident rather than literally murder as a result of intentionally driving under the influence of alcohol. Bureau Report, Herald TV. Despite a High Court order against loud music after 10 p.m., Anjana's coastal area saw loud music continuing on Friday night. Police turned a blind eye and a deaf ear to rave parties, opting to issue roadside fines instead. In May, the Goa State Pollution Control Board shut Hayati Beach Club, Cafe La Musica, Dubki Beach Club, Banana Forest Bar and Restaurant and Mayan Beach Club for lacking necessary board consent under the Water and Air Act. GSPCB directed police to enforce closure and report actions. Yet despite GSPCB's orders, Hayati and Dubki Beach clubs hosted blaring trance parties all night. Other venues held rave parties. Surprisingly, Anjana police ignored the music, finding tourists around party areas. GSPCB Chairman Mahesh Patil told O Heraldo that he has directed the North Goa collector to ensure that the 5 premises which were sealed for not following the consent rules are not de-sealed. We came to know because one Mr. Sirsekar has Advocate Sirsekar complained to us on this issue. Okay. Secondly, I also read on some newspaper today. Yeah, right. I think Herald only must have made it. Herald. So based on that, immediately we wrote to the collector. Okay. Because one they're sealed by collector with our order. Right. Okay, right. they cannot be opened. Nee? Right, so correct. we are written today to collector to ensure that they cannot hold party till that license. We are instructed to collector. Okay. Yeah, so they have to take action because this is also the High Court matter. Number exactly. two, I also send our people, AMCI team, we can't do everything because it has to be done by police and collector. Right. And AMCI team, at least I have sent today based on news, without busy in public hearing. Still then we have sent some people to investigate. If there are few opens or not, so report will get it by tomorrow. Okay. But we are returned to collector. That is collector to ensure that the sealed premises the sealed premises cannot be unsealed because they did not have consent to operate. So there is no so point consent in apply केले आमका थोड्यांनी करू ना apply करतो till we grant they can't open. Right. But we have to ensure that the sewage बरोबर असा. The High Court said they should have Section 100 under Section 100 Panchayat Raj Act NOC असपा जाय. Right.
त्यो सगळी असून आम्ही तांकां दितले न्ही. Okay. So unless they have full documentation, we can't grant them. Bureau Report, Herald TV. The Salaulim evacuees have planned to crash government-organized Independence Day function with black flag protest. The evacuees have slammed the upcoming felicitation function, calling it an injustice to those who were displaced and have yet to receive promised housing and agricultural land. Watch. सगळ्यांक खबर आसतलें की गेल्या आयताराक आमी थापोड्यार एक मिटींग घेवन त्या मिटींगेक विशय केल्लो की धरणग्रस्तांक आज मेरेन न्याय मेळना आनी ते न्याय मेळपा खातीर आमी सरकाराक उलो मारिल्लो आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता आज परत 4-5 दीस गेले कांय घडामोडी जाली नात पूण आमकां पळोवन आयलें आज की सरकार 15 ऑगस्टाक खंय साळावले डॅमाचेर एक मोठो प्रोग्राम करता आनी त्या प्रोग्रामाक कांय लोकांचें फेलिसिटेशन जाता तेन्ना आमी ताचेर चवकशी केले नंतर कळ्ळें की ज्या लोकांक खंय साळावलेचें उदक पावलां आनी जे लोक साळावलेच्या उदकाचेर पळय शेत रोयतात त्या लोकांचो खंय सत्कार खंय सरकार करपाक पळयता. म्हाका दिसता की कितलीशीं वर्सां जालीं ज्या दिसा पळय आमी सांगिल्लें पयली फावटी तेन्नाय परत एकदां सांगता की ह्या डॅमाची सुरवात जेन्ना पळय 1971 जाल्ली आनी एक्विजिशन जावन म्हाका दिसता 1975 जेन्ना पळय ह्या डॅमाचें काम चालू जाल्लें त्या मेरेन साकून आज मेरेन ह्या लोकांक न्याय मेळना. त्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर आमी लोकांच्या मुखार उबे राविल्ले आसात आनी तांचो आवाज घेवन आमी मुखार गेल्ले आसात. पूण म्हाका दिसता 50 वर्सांत आज मेरेन सरकारान असो प्रोग्राम केन्नाय साळावले खातीर घडयलो ना आनी जेन्ना आमी लोकांचो अधिकार मागपा खातीर आवाज उठयलो त्या वेळाचेर सरकार ह्या आदिवासी लोकांक त्याच बरोबर धरणग्रस्तांक खंय तरी हिणोवपा खातीर सरकार असो प्रोग्राम घडोवन हाडटा आनी म्हाका दिसता की सरकाराचें काम म्हणल्यार आमच्या जखमाचेर मीठ सोडपाचें काम अशें म्हाका तरी दिसता आनी ह्या प्रोग्रामाचो आमी पूर्णतया निशेध करतात हें सांगपा खातीर मुद्दाम म्हणून आज आमी हांगा जमिल्ले आसात. परत एकदां सांगपाक सोदता की 15 ऑगस्ट ह्या दिसाक सगळ्यांनी तिरंगो हातांत घेवन सेलेब्रेट करपाचो पूण सरकार म्हाका दिसता की आमकां फोर्स करता की त्या दिसाक काळे झेंडे हातांत घेवन उबे रावपाक आनी परत एकदां सरकारान निवेदन करता की अशी वेळ आमचेर हाडची न्ही अशी वेळ धरणग्रस्तांचेर हाडची न्ही आनी ह्या प्रोग्रामाचो आमी निशेध करतात हाजें कन्सिडर करून सरकारान प्रोग्राम रद्द करचो आनी हो प्रोग्राम सांग्यार तरी म्हाका दिसता की साळावलेच्या डॅमाच्या परिसरान हो प्रोग्राम घडोवचो न्ही. काही लोकांक दिसतलें की आमी शेतकऱ्यांक विरोध करतात आमचो शेतकऱ्यांक कसलोय विरोध ना. परत एकदां सांगता की असो प्रोग्राम सरकारान आज मेरेन साळावली इरिगेशन प्रोजेक्टान घडोवन हाडलो ना. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट समज जर तांचेर सत्कार करता आनी इवन अशें म्हणया की तांचो साळावली इरिगेशन प्रोजेक्ट सुद्दां तांचो सत्कार करता जाल्यार तो सत्कार सांग्यार करनासतना तांच्यांनी बाकी कडेन स्थलांतर करचो आनी त्या दिसा तांचो सत्कार करचो तांगेल्या सत्काराक आमचो कसलोय अपोज ना. पूण आमकां दिसता धरणग्रस्तांक की सरकार आमचेर खंय तरी मुद्दाम जावन आमकां हिणोवपा खातीर असो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडटा. All India Trade Union Congress has slammed Goa government for approving hike in MLA salaries, instead raising minimum wages of the labourers. ITAC said that the minimum wages have not been revised since last 8 years. As the inflation rates have touched the sky, ITAC has demanded yet again to raise the minimum wages. The union has warned of protest if government fails to fulfill their demands. All India Trade Union Congress सरकाराक कितल्यो मागण्यो केल्यो कितल्यो विनंती केल्यो कितले मेमोरंडम धाडले कितले मोर्चा काढले कितले पब्लिक एजिटेशन केले ह्यो सरकार कित्याक जागो जायना. लेबर मिनिस्टर बाब आतानाजियो मोन्सेरात तेणे आमकां कितलेशा फावटी आश्वासन दिले मिनिमम पगार वाडयता म्हणून. हांव लेबर मिनिस्टर म्हणून मालकाचो मिनिस्टर न्ही म्हणून पूण आजुनूय कित्याक हे आमचे पगार वाडयना. लेबर डिपार्टमेंट खंय न्हिदला खंय ही फायल शिरकला हाच्या बद्दल हांव याटिस्टच्या वतीन क्रिस्टोफर फॉन्सेका प्रश्न मांडटा सभे मजार आनी त्याच बरोबर दिश्ट घालात केरळा सरकाराचेर दिश्ट घालात जो मिनिमम वेजेस केरळा आनी दिल्ली आसा. दिल्ली इज अ युनियन टेरिटरी. गोंयांत सगळ्या प्रदेशांतलो चडांत चड म्हारगाय असलेलो राज्य सगळ्यांच्यान बिकॉज इट्स अ टुरिझम सेक्टर पर्यटनाचो एक केंद्र जाल्ल्या गोंयांत जी म्हारगाय इतली शीम आनी मेर नासतना वाडटा दिसपट्टो जो आवश्यक वस्तू इतले म्हारग आहा खावपा जेवणाच्यो वस्तू इतले म्हारग आसा गरीब लोकांक हाची ख्यास्त कित्याक तुमी दिता. तेका लागून आमी दिल्ली जर पळयत आयज मिनिमम वेजेस 650 रुपये दिसवा 650 रुपया दिसवाडो आहा अकुशल कामगारांक
आणि जे समकुशल आहा ताका 750 आहा, जे स्किल्ड कामगार आहात तांकां 900 रुपया आणि हायली स्किल्ड कामगारां 1250 रुपया आसा. आणि केरळाही सेम, केरळाही पगार 700 रुपया, 800 रुपया आणि 900 रुपया आणि 1200 रुपया असो आहा. जाल्यार सरकार गोंयचो कित्याक न्हिदला ह्यो आमी प्रश्न करता. जर सरकार असोच जर न्हिदलेलो वेस पांगरून घेता जाल्यार आमी गोंयचे कामगार AITCच्या झंडा खाला रस्त्यार येतले आणि बेगीच्या बेगीन येतले. त्याच्या बद्दल हांव शिटकावणी दिवंक सोदता. गोंयच्या आमच्या सबार जिनसवार लोकांक, बुद्धिजीवी लोकांक, बऱ्या गोंयच्या लोकांक पीपल ऑफ गुडविल आणि त्यांच्या लागीं मागणी करता, सरकाराक सांगा, विचारा. जेन्ना आमचे मंत्री आणि आमदार आणि खासदार त्यांचो पगार वाडटा जाल्यार कामगाराचो पगार, जे गरीब गोर लोक आहा आणि जे पगार जोडटकूच तो पगार जे बाजारांत येवन वमता, बाजारांत येवन खर्च करता, बाजार फुलता आणि बाजाराचे जे पळय कितें वस्तू आहात ते आनी लोकां थंय वता आणि हो पयसो बाजारांतूच वता. ज्या मंदिरांत बाजार जो मंदिर आहा त्या मंदिरांत सगळो पयसो वता. त्या कामगारांक, त्या गरीब गोर लोकांक, आमच्या लोकांक, जे कश्ट करपी लोक आहात तांकां मिनिमम वेजीस कित्याक वाडयना, कित्याक मालक तेज्या विरोध येता, कित्याक सरकार न्हिदलेलो आहा, ह्यो आमचो प्रश्न आहा. The Bombay High Court at Goa on Friday declined to grant interim relief to a group of medical students who had approached the High Court challenging the Goa government's decision to provide reservation for SC, ST and OBC at the postgraduate level in GMC. Herald attempted to find answers from the society to know what will be the overall impact of High Court's decision. Listen in to Herald TV's Street Voices. report wachila, heard that the High Court has refused to accept the plea of the group of medical students who has gone along with their lawyers to ask for relief with respect to the reservation of the SC, ST, OBC community, and it has been refused. Now, first of all, what I want to say is, I myself, from my personal view, I am against this reservation where it comes to intelligence and education. First thing first. Second thing, now, fighting against this reservation in pockets will not help. This same issue had rocked last year also, and there was no relief at all. This year again the High Court has refused to give any relief. Now this will continue for some time. High Court also cannot do this type of judgments probably in bits and pieces. See, the issue of reservation has to be settled once and for all, right from the top authorities, the makers of lawmakers, from the Lok Sabha till the assembly levels. And it should be uniform all over India. Otherwise this thing will hamper time and again. So the judgment which has come from the High Court, not giving any relief to this group of people, I'm sorry about it, but the fact is that it was the right judgment at this time. Because otherwise this could be taken as another reporting in some other state, and this could create chaos everywhere now. I feel that it should be uniform all over. आयचो इश्यू आसा तो म्हणजे GMCचो पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचो इश्यू आणि रिजर्वेशनाचो इश्यू फॉर PG. आता पयलीं म्हणजे रिजर्वेशन म्हणटा तो आमचो कॉन्स्टिट्यूशन रायट. भारताचें संविधान जें आसा तो आमकां ST, SC, OBC हो रिजर्वेशनाचो रायट दिता. आता जेन्ना एम्साची असली बॉडी विच इज द बिगस्ट मेडिकल बॉडी इन एंटायर इंडिया, ती समज हें रिजर्वेशन PG खातीर पयलींच दिता, दुसऱ्यो स्टेट्यो ऑलरेडी सगळ्यांनी दिल्ले आसा, जाल्यार गोंयान दिवपाक हो कळाव कित्याक जालो? आनी आयज जेन्ना हे दिल्ले आसा तेन्ना कोर्टान वचोन थोड्यांनी पेटिशन फायल केल्लें आसा. हें सगळें कित्याक जाता हें आमकांय कळना. आतां रिजर्वेशन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना रिजर्वेशनाचो एक पॅटर्न आसता. आयज ST, SC आनी OBC रिजर्वेशन हें आसाच. सो रुस्टर जो पळय आसता एवरी डिपार्टमेंटाचो, म्हाका दिसता GMCन समज तो रुस्टर फॉलो केलो रुस्टर वायज, आनी एवरी डिपार्टमेंट शूड हॅव अ डिफरंट रुस्टरा प्रमाणे रिजर्वेशन आसता. खंयचेच रिजर्वेशन हें क्लब करून जावपाक जायना.
सगल्यो गजाल्यो सेपरेट आसपाक जाय ते समज केले जाल्यार म्हाका दिसता रिजर्वेशन हें सारकें जावपाक शकता. तेच प्रमाणे आयज जे लोकांक खूब जाणांक दिसता की रिजर्वेशन म्हणजे आमी आनी कोणाचो तरी घास काडून घेतात, पूण अशें कांयच ना. आमचे रिजर्वेशन कंपेर करून आनी जनरल कॅटेगरीचे कंपेर करून सगळ्यांक आपआपले इक्वली जे पळय रायट्स आसा ते दिल्ले आसात. आतां आयज जेन्ना आमी जीएमसीन सुद्दां पळयतात, आयज जीएमसीन जेन्ना आमी कंपेर करतात की आयज बरे बरे दोतोर हे रिजर्व कॅटेगरीच्या जीएमसीन आमकां पळोवपाक मेळटात. जनरलाचे थंय आसात, रिजर्वाचे आसा, सगळे मेळोन बरे आयज दोतोर आमकां जीएमसीन दिसतात आनी ते बरें कार्य करतात. आतां खुबशे जाणांक हो एक इश्यू आसता रिजर्वेशनाचो, कळ्ळें. पूण म्हाका एक समजना, जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन येता, जॉब्स येता, थंयच हांकां रिजर्वेशनाचो प्रॉब्लेम जावपाक लागता थोड्या लोकांक. पूण जेन्ना देवळांनी आमी वयतात थंय तांकां जातीचो रिजर्वेशनाचो कांय प्रॉब्लेम आसना. आपूण वयर तुमी सकयल हें दाखोवपाचो खूब प्रयत्न आसता. सो हांव कितें म्हणटा, हे सगळे जे पळय लोक आसा आमी सगळ्यांनी इक्वल समज जावपाक जाय, कोणाक रिजर्वेशन नाका जाल्यार म्हाका दिसता पयलीं आमी कास्ट सिस्टम जी पळय इंडियन आसा ती आमी काबार करपाक जाय. खंयची जात वयर खंयची जात कमी हें पयलीं जावपाचें बंद करपाक जाय. आमी सगळे इक्वल आसपाक जाय, जावं ते देवळांनी आसूं, जावं ते जॉब्सांनी आसूं, जावं ते एडमिनिस्ट्रेशनाची आसूं. लेट्स एबॉलिश द कास्ट सिस्टम. हें समज जालें जाल्यार म्हाका दिसता रिजर्वेशनाचो हो प्रश्नूच येवचो ना. Goa observed the 50th death anniversary of the state first Chief Minister, Dayanand Bandorkar, on Saturday. Bandorkar assumed office on December 20th, 1963 and held this position until his untimely demise on August 12, 1973. To honour his legacy, the Chief Minister offered floral tributes at the Samadhi of the late Dayanand B. Bandorkar in Miramar. The ceremony was followed by the symbolic act of garlanding the statue of Dayanand Bandorkar placed near the old secretariat in Panjim and at various locations across the state. Watch. स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हांची 50वी पुण्यतिथी. 50व्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान गोंय सरकारच्या वतीन आणि समेस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां आदरांजली ओंपता. आयच्या कार्यक्रमाक म्हाजे बरोबर आमचे पॉवर मिनिस्टर बापसुदीन ढवळीकर आसात. भाऊसाहेब बांदोडकर हांची पुराय फॅमिली ह्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर आसात. 50वी पुण्यतिथीच्या निमित्तान सरकारान वेगवेगळे कार्यक्रम राज्यात आयच्या दिसा आणि फुडले वर्सभर मेळून एक ठरावीक कार्यक्रम, वेगवेगळे अशा पद्धतीचे कार्यक्रम करपाचे थारायला. तितूंतलो मेन कार्यक्रम जो आसा, आज डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर हांच्या वतीन आमी बिल्डींग न्यू इंडिया हाजेर जो लेक्चर ऑर्गनायज केला तो आमच्या जिमखाना पणजी हांगासर ऑर्गनायज केला. ताच्या व्यतिरिक्त सरकारान GFA जे गोवा फुटबॉल असोसिएशन आणि GFDC हांच्या संयुक्त विद्यमानान भाऊसाहेब बांदोडकर स्मृती चषक हे आयोजन करपाचें थारायलां, जेणे करून भाऊ हे फुटबॉल प्रेमी आशिल्ले. ताच्या निमित्तान गोंयांतलो फुटबॉल टॅलंट यंग भुरगे हे समोर येवचे आणि तांकां खेळपाचो एक वाव मेळचो. तो एक कार्यक्रमाचो आयोजन फुडल्या एक 3-4 म्हयन्या भितर फुटबॉल भाऊसाहेब बांदोडकर स्मृती चषक फुटबॉल हो कार्यक्रम ऑर्गनायज जातलो. हाच्या व्यतिरिक्त आमी भाऊंचे समाधी स्थळ जे आसा, भाऊसाहेब बांदोडकर स्मृती स्थळ, हाचें पुराय रिनोव्हेशन करपाचें थारायलां आणि हे रिनोव्हेशनचें काम आयज ताचो फावंडेशन स्टोरेज आसा, रोखडेंच तेंय काम जातलें. फुडल्या वर्सभराच्या भितर हाचेंय काम पुराय जातलें. हाच्या व्यतिरिक्त वेगवेगळे कार्यक्रम, खास करून एड्युकेशनल कार्यक्रम, भुरग्यांक भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या कार्यकाळात पयले मुख्यमंत्री आशिल्ले गोंयचो विकास कशा पद्दतीन जाला तो तांच्या समोर दवरपाक आणि पत्रकारांच्या बरोबर भासाभास, तेन्नाचें गोंय आतांचें गोंय हाजेर भासाभास, अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कार्यक्रम हे वेळच्या वेळी दवरले वयतले. विशेष करून आमी म्हणटा जाका लेक्चर सिरीज जी दवरपाक जाय, आमी विजन ऑफ गोवा हाजेर भर दवरता आसतना अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कार्यक्रम, ज्यांच्यामुळे आम्ही आज मला वाटतं पेडण्यात एक काहीतरी चांगलं नाव, आज कुठेतरी पेडणेकर कुठेतरी एक शिक्षणात किंवा संस्कृती हे सगळं जर काहीतरी चांगल्या गोष्टी जर आम्हाला भाऊसाहेबांनी दिल्या म्हणून आज आम्ही कुठेतरी चांगल्या दिशेला गेलो. खरं म्हणजे आजचा हा प्रोग्राम मला वाटतं भाऊसाहेबांनी आमच्या मनात आणि काळजात तर ठेवलेलंच आहे, पण त्याचं अनुकरण आम्हा सगळ्यांना करण्याची गरज आहे. कारण जे 50 वर्ष झाले आता भाऊसाहेब आमच्या, त्या 50 वर्षाचा जो बदल आहे आमच्या पेडण्याचा हा फार वेगळा आहे. आज जर शिक्षणाच्या बाबतीत प्रत्येक घराघरात जर नोकऱ्या आल्या,
ह्याला जर खरं कारणीभूत कोण असेल तर आमचे खरेच भाऊसाहेब बांदोडकर. पण येणारी जी दिवस आहेत ते खरेच महाभयानक आहेत आम्हाला वाटतंय. कदाचित हे भाऊसाहेबासारखीच माणसं जर अशी असतील तर आज आम्हाला जो पेडण्याला स्पेशली आम्हाला नवीन नवीन प्रोजेक्ट मिळत आहेत, बरंच काय मिळत आहे, पण खरंच काही आमची उद्धार आहे का हा प्रश्न येतो. A half statue of Bandodkar was unveiled in Mandre on the death anniversary. परंतु भाऊंची जे कितें कार्य आसा त्या कार्याची माहिती सुगंध तुमच्यापर्यंत आताच्या सगळ्या वक्त्यांनी पाहिलो आसा. भाऊंचे कार्य जे आसा त्याची आमच्या मनांतल्यान आमी नेहमीच आठवण दवरुया, त्या मार्गान वचपाचो प्रयत्न करूया. बहुजन समाज, गरीब समाज, शेतकरी समाज, मुणकार, कुळ म्हणजेच भाऊच्या कार्यक्षेत्रातले हे सगळे प्रश्न आसात. अजूनही काही प्रश्न सुटूंक ना. विशेषतः आमचे आमदार जी दारोकरांक विनंती करीन, जे कार्य भाऊन सुरू केले आणि जे अर्धवट उरला ते विधानसभेत तुम्ही लावून धरात आणि पूर्णत्वास ते घेऊन चलात. विशेषतः मुणकार, कुळ यांचे प्रश्न, शाळांचे प्रश्न, विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासाचे प्रश्न आणि नवीन सुविधा या भागात निर्माण करीत राहूचे अशी विनंती करतात. मनपूर्वक स्वागत करतो. आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची 50वी पुण्यतिथी या म्हापसा शहरात साजरी होत आहे आणि या पुण्यतिथीनिमित्त भाऊंच्या बरोबर काम केलेले किंवा भाऊंना जवळून पाहिलेले असे 10 ज्येष्ठ नागरिकांचा आता या ठिकाणी सत्कार सोहळा होणार आहे आणि आताच शालेय विद्यार्थ्यांनी भाऊंना सलामी दिलेली आहे आणि ज्येष्ठ सगळेजण भाऊप्रेमी या ठिकाणी उपस्थित राहून म्हापसातील नगरसेवक या ठिकाणी उपस्थित आहेत. या सर्वांनी भाऊंना आदरांजली वाहिलेली आहे आणि भाऊ एक महान व्यक्तिमत्व होतं आणि भाऊ सगळ्यांच्या हृदयस्थानी आज पण विराजमान आहे. अशा भाऊसाहेब बांदोडकरांना संपूर्ण म्हापसावासियांच्या वतीनं तसंच या समितीच्या वतीनं मी भावपूर्ण अभिवादन करतो. Vinod Mehtar and Maqbool Mangamani for Herald TV. The road in Parse and Bhomwada Tuve is deplorable, causing significant inconvenience to commuters. One lane of the road has suffered extensive damage, compelling commuters to navigate the proper lane with the dangers of oncoming traffic. With the upcoming Ganesh Chaturthi festival approaching, the local residents are demanding for immediate action to address the road's dire condition. They have appealed for roller work and soiling work to be executed immediately. आता पळयता 2 महिने जाले हांगासर आमी पावसान इतले त्रासान पडले की व्हडले म्हणजे सामके लोबर ताका मांडला. हे पारशा पंचायती आनी आमच्या मातशे तुयांक वयतना आमकां सामकेच त्रास जाता. वयतना सायटीक जर गाडी घेतले जाल्यार खंयचे दिसता आणि व्हण्यान आमची 2दा तरी गाडी रोमलेली आहा. ती काडटना आमकां खूब प्रॉब्लेम जाल्लो. हे इतले उच करून दवरले आहा गव्हर्मेंटान की सांगूंक जायना. तेचेर कांयतरी म्हणजे रोलर तरी भोंवडावंक जाय चवथी पयली अशें हांव गव्हर्मेंटाकडे मागणी करपाक धाडले. तेचेर गाडये वचना आनी तेचेर गाडी अजिबात घालूंक पळयना. पूण सगळो लोबना धाडले तेचेर गाडीच घालना. सगळे जो रस्तो बरो आहा तेचेरच गाडी चलता. हे जर आतां हांगा सायटीक गाडीच घेवपाक पळयना. पूण फक्त रस्त्यार आहा न्हू आनी तो एक सायटूच रस्तो आहा तेचेरूच गाडी घेता. ताका लागून इतलो डेंजर जाल्लो की आमकां इतलो भंय दिसता की गाडयो आंगार येता आमच्या. एक सायडावरतीच गाडी हें जाता आनी तेचेर चवथी पयली तर मातशें करपाचें लोबर म्हणजे रोलर सोलिंग करे आनी रोलर भोंवना तितले तरी करूंक जाय अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता. Maqbool Mangamani for Herald TV. A collaborative meeting involving multiple departments was convened by the Mormugao municipality to ensure comprehensive preparedness for the upcoming Sapta Festival. The festival is scheduled to span 7 days with the possibility of permitting gobi Manchurian stalls. In a bid to address key concerns, emphasis was placed on tackling plastic usage, with penalties set to be enforced for non-compliance. Police personnel will conduct patrols in civil to curb instances of chain snatching and eve teasing. Chairperson Girish Borkar says MMC will try to restrict the Sapta Festival for 7 days and all arrangements will be made to avoid congestion. He has appealed to people from Vasco not to arrive by cars and vehicles to Sapta.
आम्ही जितला 7 दिसाच्या वर आम्ही वयचे ना म्हणून 7 दीस हे कन्फर्म झालेलं आसा. सेकंड थिंग सगळे जी लास्ट टाइम मिटींग जाली त्याची रिव्ह्यू मिटींग त्याच्या बद्दल आम्ही सगळे उलयले आनी सगळे गव्हर्मेंट जे ऑफिसर्स आहा बाय ट्रॅफिक जावं पुलीस जावं PWD जावं सगळ्यांनी आपणें जे कितें काम आसा ते ऑलरेडी तांकां सांगलेलें आनी तेंच्यांनी सगळें ओके म्हटलेलें आहा. ह्या फावटी तुमकां कांयच कंडिशन जावपाना इतलो आमी हें केलेलें आसा हें पूण लोकांनी खंय तरी मातसो आपणाचो एक हे फुडाकार घेवपाक जाय कित्याक वास्कोन गाडयो घेवन येवचे न्हय इतले आमी हें करता कित्याक सिटीन जेन्ना कोण गाडी घेता तेन्ना ट्रॅफिक खूब जाम जाता म्हणून हांव वास्कोकारा खातीर स्पेशली जे वास्कोकारा तांकां लागीं ते 2 व्हिलर घेवन पासून येयल्यार ते 7 दिसांनी मातशें तेंच्यांनी मातशें केल्यार ह्या फावटी सप्तक बरो उरता. Kiran Borkar for Herald TV. With the start of the fishing season, the Karanzalam Ramponkars made a substantial catch of fish on Saturday. A large number of people gathered to buy fresh fish straight from the cat side. The catch included a variety of fish and prawns, offering a diverse selection for buyers. Sure. Sagun Gowdy for Herald TV. Karanzalam Beach found itself witness to a curious and an unusual sight. An oddly captivating jellyfish made its final journey to the shore. Curiosity picked a small group of curious onlookers gathered around the jellyfish that had captured their attention. Karanzalam Beach found itself witness to a curious and unusual sight on Saturday. An oddly captivating jellyfish made its final journey to the shore. Curiosity piqued a small group of curious onlookers who gathered around the jellyfish that had captured their attention. Watch. Sagun Gowdy for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.